खरें आयज फाटल्या दिसांनी सावंत मिनिस्टर, सावंत चीफ मिनिस्टरान सांगलें की आपल्या गव्हर्मेंटाक 6 वर्सां जाली म्हणून. बरें खुशालकी दिसता की 6 वर्सां जाली. एकटोच प्रमोद सावंत प्रेसिडेंट बसलो 6 वर्सां पर्यंत. हांव ताका काँग्रेसीन म्हणटा, कारण कित्याक सांगता, तेणें गठ्ठण करून दवरलां सरकारान. ह्या सरकारान गोंयचें गठ्ठण केलां. कारण हो जो टीसीपी मिनिस्टर जो आसा विश्वजीत राणे, तेणें 5-5 खातीं आहा आनी 5 खातीं कितें दिवे जाल्यार सगळ्यांक पळयलें आमी ते. आज पयले जर घेवंक जाल्यार फॉरेस्टाचेर घेतले जाल्यार फॉरेस्टाचे आमी फाटल्या दिसांनी टायगर रिजर्व करपा खातीर भोंवताले तेन्ना टायगराची फकाणां करताले. पण एससीन जेन्ना ऑर्डर दिली 3 म्हयन्याच्या भितर टायगर रिजर्व करा, पण हो विश्वजीत राणे फॉरेस्ट मिनिस्टर म्हणून तो डायरेक्ट सुप्रीम कोर्टान गेलो. आमचे पयशे वेस्ट करून गेलो. खरें म्हणल्यार ताणें रिजायन जावपाचो आसलो आनी ताणें स्वता वचपाचो आसलो टायगर रिजर्व. एक फॉरेस्ट मिनिस्टर कसो वयता हो एक प्रश्न चिन्ह पडटा. कारण वेस्टर्न घाट हे आमचे लंग्स जावन आसा, आमकां ते सांबाळपाक जाय. पण थंय खंयचे तो फोडपाचो पळयता आनी तेचे ते कोणी सत्तरीचे जे तेजे कार्यकर्ते तांकां तो एन्क्रोच करूंक सोदता. इलिगली एन्क्रोचमेंट चल्ला भितर. हो एक प्रश्न पयलो आहा. आनी जर टायगर रिजर्व जालो जाल्यार म्हादई उरची आसली. म्हादई जी आमची आवय म्हणटा आनी सीएम खास करून आवय म्हणटा, त्या आवयचेर सुद्दां लात मारपी हो विश्वजीत राणे. हे विचार करूंक जाय आसले चीफ मिनिस्टरान, पण ते विचार जावंक ना. तेन्ना सुद्दां आमी जेन्ना मोटरसायकल घेवन वयताले तेन्ना आमी आजाद मैदानाचेर ताका सॅक केला म्हणून सांगलो, कित्याक हो विश्वजीत राणे आमकां कित्याकूय उपयोग ना, हो आमचें गठन करतलो म्हणून. तेणें आयकोंक ना. आयज जर टीसीपीचे आयज मागता, टीसीपी मिनिस्टर म्हणून ताणें कितें करूं ना, सगळी कन्वर्शनां केली. बापूय तेजो आहलो प्रताप रावजी राणे, एक बडीसा काडून दिना आहलो तो सांबाळटलो गोंय. हो दिवटो पोर जाला, हो फक्त पयशाक लालची जाला आनी हो विकीत आहा सगळे. आनी सगळे वर्मा कर्मा शर्मा आनी भायल्या लोकांक सगळ्यांक विकीत आहा आनी बरे बरे फिल्म स्टारांक विकता. हे दुख्खाची गजाल जावन आसा. गोंय हें माणकुलें जावन आसा, हे गोंय सांबाळपाची गरज जावन आसा. पण हो माहिती हो सांबाळपाचेर ना, हो फक्त आपलें पोट भरपाचें आसा. आनी खंय खंय हेजें कितें जालां न्हू ते त्या खातीर ह्या चीफ मिनिस्टरान जर तूं खरो चीफ मिनिस्टर आसा जाल्यार तुवें खरो म्हणल्यार ताका सॅक करपाचो, वयल्यांचो आदेश मानपाचो ना. वा कितले जरी सांगलें जाल्यार सॅक करपाची जर तुवें धाडस आसा जाल्यार करून दाखय. 6 वर्सां तुवें काम केल्या बद्दल हांव तुका काँग्रेसीन म्हणटलो जर तर ताका सॅक करता जाल्यार.